आयताराक 15 तारखेक सांगे तालुकाची गोमंतक भंडारी समाजाची कमिटी डिक्लेअर जावपाची आसा म्हणून ही सांग्यार. आयज अशें दिसता की ही कमिटी सांगे तालुकाची ही ऑलरेडी हांगा अस्तित्वांत आसा आनी ही कमिटी प्रॉपर चॅनलान येयल्ली आसा आनी प्रॉपर आमकां एपॉयंटमेंट दिवन ही प्रॉपर जी कमिटी, सेंट्रल कमिटी जी रेजिस्टर आसा, ही हेणी आमकां एपॉयंटमेंट दिल्ली आसा. पूण आयज हो जी दुसरी कमिटी काडपाचो जो प्रयत्न चल्ला, अशें दिसता की आयज गोंयभर एक गट जो स्वताच्या आपल्या पॉलिटिकल फायद्या खातीर आमचो हो समाज फोडपाचो प्रयत्न करता आनी तेका आमचेच कांय समाज बांधव हे बळी पडल्या. आयज म्हाका दिसता की ह्या आमच्या ह्या कमिटीचें जावं ह्या भंडारी समाज जी कमिटी काडटा हेंचें काम कितें? हो आमचो समाज मुखार व्हरपाचो हें एकूच तात्पर्य. आयज ह्यो दोन दोन कमिटी काडून हांव विचारपाक सोदता, ही आमचो समाज कसो मुखार वयतलो? आमी बाकीच्या समाजा मुखार आमच्या समाजा बद्दल कितें हे मॅसेज दितात की आमचो समाज एक ना म्हणून? हांव एक सांगपाक सोदता, आमचो समाज हो सदांच एक आसा. पूण हे कांय जाण जे लिडर्स आसात समाजाचे, जे स्वताचो पॉलिटिकल फायदो सोदतात, ते खंय तरी राजकारण करपाक सोदतात ह्या आनी ह्या समाजाचो यूज करपाक सोदतात. आमकां एकूच हे आमचो उद्देश आसपाक जाय की आमचो समाज हो गोमंतक भंडारी समाज हो वयर पावपाक जाय, मुखार पावपाक जाय. आमचे भुरगे, आमचे जे समाज बांधव आसात ते खंय तरी मुखार सरपाक जाय, हे एकूच आसपाक जाय. पूण आयज आमी खंय तरी पळयतात की आमचो समाज फोडपाचो प्रयत्न चालू आसा आनी हे आमचे भितरले करनात, हे भायले कोण तरी फोडपाचो प्रयत्न करता आनी हेका आमचे भितरले जे समाज बांधव आसा हे बळी पडटा.